कैसी गारम जाता आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टांची आणि मरणाची कथा. मुझे खातीर ल्हानशें एक आश्चर्य करून दाखयशी गी. जायना जायना ह्या पिशाक म्हज्या दोळ्या मुकलो वरा. भरादिक्रांत मोरी भरल्या आकांतान काळजांतूत वेग आंपाक नित्रांत मोरी भरल्या आकांतान. म्हजो आत्मा तुझ्या हातात ओपून दिता. तिनी माणी बारावरा आमच्या सौम्या जेसूची. तिनी माणी बारावरा जेसूच्या कष्टाची. तिनी माणी बारावरा सोडवून शिखराची. तिनी माणी बारावरा मरणावेर जैताची. सोडले आमकां पातकांतले रगत आपले वारोन. सरकी वाटेक दार उक्ते केले हस्तती कुडचिरोन. त्या पवित्र निस्तेरासो जीव उडास काडून सोयता आत्मीक दोळ्यांनी